तर आम्ही आहा मांदूर आणि ही गाडी आहा ती पंचायतीक गव्हर्मेंटान दिलेली गार्बेज कलेक्शनाक आणि आजूसी मांदूर पंचायतीक एक ती गाडी दिलेली आणि ती यूज जावना कित्याक त्यांचे MRF अजून प्लांट रेडी जावना म्हणून. पण आता सद्याक तरी हिंगा पार्किंग तेणी दवरलेली आहा आणि तेजी बॅटरी कोणे तरी चोरून येयल्या. हिंगा एक बॅटरी आसता ती बॅटरी सद्याक चोरून येयलेली हा. तर सरपंच केन्ना तुमकां गोमन येयले बॅटरी चोरून येयल्या पयली? काल पंचायतीन फ्री मेडिकल कॅम्प आशिल्लो आमचो. सो तेका लागून हांव एवरी नाव एंड देन हांव येता हांगसर गाडी चॅक करता, स्टार्ट करून हें करता, पळयता. सो कालूय येयल्लो हांव पळोवपाक, कित्याक काल पंचायत ओपन आशिल्ली. म्हटल्यार कॅम्प आशिल्लो त्या कारणान ओपन आशिल्ली. सो हांवें चावी घेतली, हांव येयलो पळोवपाक. हांगसर पळयल्यार बॅटरीच ना. हय. हांव मागीर रोखडोच मागीर हितून गेलो, पुलीस स्टेशनान गेलो, हें केलें, सांगलें तांकां, इन्फॉर्म केलें तांकां, लेटर केलें. आनी आतां पळोवया कितें जाता तें. ही सेम प्लेस आसा जे प्लेसीर फाटल्या दिसांनी हें गावल्लें, भुरग्याचे पांय गावल्ले. सो सेम प्लेस आसा ती. सो हांगा आतां कितें कितें जायत आसा, तुमी पळयलां आसतलें लास्ट टायम हें जाल्लें, पांय गावल्ले. सो खरेंच गरजेचें हें आसा आमकां हांगसर आमची वॉच दवरपाचो, हांगसर पुलिसांनी वॉच दवरपाचो. की लास्ट टायम हांव PSI कडेन उलयल्लो, तेणी सांगलेलें ते काल फोन केलो तांकां, हांवें तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलें पयर रातचे रातभर भोंवतालो म्हणून. हांव तुका सांगूं शकना न्ही काल पयरूच काडल्या काय केन्ना काडली ती, कित्याक इन्सिडेंट केन्ना जाला तो ना सांगूं शकना. कित्याक लास्ट संडे हांव चॅक करपाक गेल्लो, लास्ट संडे हांगा आशिल्ली बॅटरी आशिल्ली. सो हे विकानूच हें जालें, ती बॅटरी ना जाल्या हांगसरल्यान. सो कॉन्ट्री काडून येयल्या. सो खरेंच वॉच दवरपाची गरज आसा, कित्याक खूब इन्सिडंट जाता हांगसर आतां. लास्ट टायम आमी इन्फॉर्म केल्लें, तुमच्याच माध्यमांच्यान इन्फॉर्म केल्लें सोशल मिडियाच्यान, की हांगा टेनंट व्हेरिफिकेशन जावपाची गरज आसा म्हणून. कित्याक लागून असली इन्सिडंट जातात. हो आतां तुमी धाकटो इश्यू म्हणूंक शकता, बॅटरी गेली, पूण ही चोरयेची गजाल आसा. कित्याक कितें तरी वायट इन्सिडंट जाला, लोकांनी कोणी येल्या. सो म्हाजी खरेंच हें आसा, कितें आमच्या खरेंच एक गरज आसा की हांगा टेनंट व्हेरिफिकेशन जावपाचें. कित्याक कळपा जाय कोण. हांव म्हणन तुका फकत कोण मायग्रंटानूच येले आसतले ना आनी कोण येले आसतले, पूण वॉच दवरपाची गरज आसा आणि तशेंच टेनंट व्हेरिफिकेशनूय जावपाची गरज आसा. तर आतां हिंगा ही तुमची आतां पंचायतीची गाडी आहा, तेज्या बरोबर आनीक जायत्यो गाडयो हिंगा आहा पळय, ह्यो सगल्यो फूल पार्किंग करता. तर आनीक जायत्यो गाडयो हिंगा अहेच जायतो तेंप आसता. तर आतां समज हें इन्सिडेंट एक हें कहो जाता, पॉयंटर कहो जाता, की समज तर हेजी बॅटरी येयली, फाल्यां हे गाडयांचें कितें सामानूय नांद जावंक शकता. तर तेज्या बाबतींत तुमी आतां हें करतले, रिक्वेस्ट करतले पुलिसांक, बाबा हे सायडल्यान मातशें हें करचें म्हणून? हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी म्हाका आश्वासनूय दिलां. ते रातचे हांगा हें करीत आसता म्हणून, तेंचें पेट्रोलिंग करीत आसता म्हणून. सो तेंच्यांनी म्हाका विश्वास दिलो ते आनीक जोरान हें करतले म्हणून. तशेंच आमकांय पंचायतीकूय एक हें आसा, गरज आसा की हांगसर सगळ्या एरियेन हें घालपाचें, CCTV घालपाचें. आनी हांव येयल्लें तेन्नाच्यान म्हाजो प्रोसेस हें चालूच आसा, प्रयत्न चालूच आसा की हांगा आमच्या गांवांत सगळे कडेन CCTV घालपाचें म्हणून. त्या ज्या कारणान कितेंय इन्सिडंट जाता, आतां लास्ट टायम हेजो इन्सिडंट जाल्लो, भुरग्याचे पांय गावले. सो ते तेजो अजुनूय कांय शोध लागना, कांय लागना. जर आमचे कॅमेरे आशिल्ले सारके आशिल्ले तर कितें जावपाक शकतालें. म्हाजी फायल ऑलरेडी प्रोसेसान आसा, कित्याक 15 फायनान्साचे पयशे हें आसा ते हें जावन उरलेलें, स्टक जावन उरलेलें, खंयच्याच पंचायतीन हें करपाक गावनाशिल्लें. सो आतां रिलीज जावपाक हें जाता ते. सो हांवें फायल घातलेली आसा आनी म्हाका आशा आसा गव्हर्मेंटा कडल्यान म्हाका जाता तितले बेगीन एप्रुवल गावतलें. हांव CCTV सगळ्याक घालतलो, जे कारणान असली इन्सिडंट जातात, नाल्यार व्हडले कितें इन्सिडंट जाता ते आमी आडोवपाक शकता, ते आमी सुटावो काडपाक शकता तेंचो. तुम्ही CCTVचे उलयले पळय तेन्ना तुमी आयडेंटिफाय केल्या स्पॉट्स, म्हणजे खंयचे गरजेक खंय गरज आहा ती आयडेंटिफाय केलेली आहा? गरज आमी आयडेंटिफाय सगळे आमचे पंच मेंबर आसा, 7 पंच मेंबर आसा, तेंचे कडेन चाललेले आसा. तेंच्यांनी जे ब्लॅक स्पॉट आसा, जे कडेन गार्बेज उडयतात लोक, सो ते मुख्य करून ते आसा. तशेंच आमचे जे जंक्शन आसा, किट्यार जंक्शन आसा, नाल्यार मेन जे प्लेस आसा, जशें की हांगसर खरेंच गरज आसा. कित्याक हांगा कितेंय इन्सिडंट जावपाक शकता, कित्याक ही अबंडंटची प्लेस आसा. पार्किंग करतात लोक, पूण पार्किंग करता आनी वयतात, तेजेर नजर दवरपी कोण आसना. सो आमी असली प्लेस हें करतले, आमी ऑलरेडी केल्ली आसा. सो जाता तितले बेगीन तो प्रोसेस जातलो आनी आमी CCTV घालतले. टोटल कितले कॉस्ट कहो येतलो तो, कितें अंदाज आहा तुका? हांवें टोटल 30 कितें CCTV कॅमेरे केल्याक मागल्याक. आतां तेजो कॉस्ट आतां टेंडर काडटकीरूच कळटलो, कित्याक लागून
म्हाजें हें आसा कित्याक हांगा कनेक्शन ओडपाक जावपाना, सो सोलर घालपाचें म्हाजो प्लॅन आसा. सो सोलर घातल्यार तेजो कॉस्ट काडची पडटलो आनी आमकां चॅक करचें पडटलें कितलें येता. ओके, तुमी मागीर ते हें करतले म्हणजे जेन्ना टेंडर फ्लोट करता तेन्ना आपयतले तुमी. आपयतले हेजेर घालतले, पेपरार घालतले आनी सगळे कोण कोण हें करता तांकां हें करतले. तर सरपंचान सांगला ते भाशेन ही एरिया म्हणत जाल्यार आतां दिसाची तरी एरिया सारकी व्हडली हें कांय दिसना, पूण रातचें कितें आसता, रातचें हिंगा कोण आसना. आनी आतां सद्याक तरी एक इन्सिडेंट जालें, पंचायतीच्याच गाडयेची चोरी जालेली आहा बॅटरीची. आनी सरपंचान म्हणलां की हिंगा पेट्रोलिंग जावचें आनी तेणी ऑलरेडी घातलां प्रपोजल फॉर CCTV म्हणजे 30. आनी ही एरिया एक आहा पळय हिंगा सद्याक तरी गरजेची आहा. आनी पळोवया ते केन्ना पासून CCTV हिंगा हें जाता, पूण सद्याक तरी पेट्रोलिंग पुलिसाचें जावपाक जाय, एकदम गरजेचें आहा हे सुवातेर.